नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत 31 ऑगस्टा सावन गोंय विधानसभेचें अधिवेशन आफोवपाचो निर्णय जाला. देशभरात नीट परीक्षा वेवस्थीत जाल्यो. केंद्र सरकारान ह्या परीक्षा प्रक्रिये कडेन गांभीर्यान लक्ष घालां अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. गोंय मेट्रो उदका येरादारी प्रकल्पा खातीर डीपीआर तयार करपाची जापसालदारकी कोची मेट्रो रेल लिमिटेड कंपनीक सोंपयल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. राज्यांत 26 सुवातांचेर बसयल्ल्या एआय कॅमेऱ्या वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक 1 ऑगस्टा सावन तालव दिवपाक सुरवात जातली. 19 वर्सां सकयल्या आंतरराज्य दादल्यांच्या क्रिकेट सर्तींत गोंयान हिमाचल प्रदेशाक 6 गडे राखून हारयले. आतां पुराय खबरो. मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत 31 ऑगस्टा सावन गोंय विधानसभेचें अधिवेशन आफोवपाचो निर्णय जाला. विधानसभेच्या अधिवेशनाचें सविस्तर वेळापत्रक आनी कांय दिसांनी थारायतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. Assembly summoning केल्या. It is from the 31st of August. हे शिवाय आयज मंत्रिमंडळान गोंय राज्य अनुसूचित जमाती अर्थ आनी उदरगत महामंडळाच्या आश्रय आधार येवजणे खाला 15-20 वर्सां सावन रीणकार आशिल्ल्या अनुसूचित जमातीच्या नागरिकांच्या रिणाचो जूर माफ करपाचो निर्णय घेतला. तशेंच रीण फारीक करपा खातीर एक रकमी रिणाची परतफेड करपाचो निर्णय जाला. ह्या येवजणेचो लाव ह्या येवजणे वरवीं 175 रीण घेतिल्ल्यांक जातलो. Proposal of the settlement of the OTS scheme in the interest waiver for the Ashray Aadhar scheme in the Goa State Scheduled Tribal Finance and Development Corporation. EST Corporationatली फाटली लोन्स आशिल्ले तांकां वेवर दिला आनी वन टायम सेटलमेंट दिला. ज्या पद्दतीत आमी ओबीसीक दिले त्याच पद्दतीत हांकांय दिला. एक 10-15 वर्सां पयलींची लोन आशिल्ली फॉर द बिझनेसा खातीर घेतलेली. ओके आनी तातूंतल्यान तांचो इंट्रस्ट फेवर केला आनी प्रिन्सिपल अमाउंट तेंच्यांनी दिवपाचो हें म्हणून सांगलेलें आसा. गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचे अध्यक्ष गिरीश चोडणकर हांच्या फुडारपणा खाला 5 सदस्यीय शिष्टमंडळान आयज राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांची लोकभवनात भेट घेवन लोकसभेचे विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी हांकां दिल्लीत अटक केल्ल्या घडणुकेचो निशेध केलो. तशेंच देशाच्या शिक्षण वेवस्थेत सुदारणा करपाची मागणी ह्या निवेदना वरवीं काँग्रेसीन केल्या. विद्यार्थ्यांच्या हक्कांचें रक्षण करप आनी न्याय पारदर्शक शिक्षण वेवस्था उबी करपाक केंद्र सरकार अपेशीत थारलें अशें निवेदनांत म्हळां. इतले मजगतीं गोंयच्या भारतीय जनता पार्टीन गोंय भाजपा प्रदेशाध्यक्ष दामोदर नायक हांच्या फुडारपणा खाला आयज पणजेच्या काँग्रेसी हावसा मुखारच्या रस्त्यार काँग्रेसी आड घोशणाबाजी करीत काँग्रेसीन प्रायोजीत अराजकता आनी निर्मीत अराजकता चालीक लायिल्ल्याचो आरोप करून निशेध केलो. ह्या निदर्शनांत कितलेशेच राज्यमंत्री आमदार आनी भाजपा कार्यकर्ते वांटेकार जाल्ले. राहुल गांधी हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींच्या निवासस्थानाकडेन केल्ल्या मोर्चा उपरांत देशभरात भाजपान काँग्रेसी आड निशेध चालू दवरला. देशभरात नीट परीक्षा वेवस्थीत जाल्यो. नीट परीक्षेत ह्या फुडें कसल्याच पद्दतीचो घोळ वा बेकायदेशीरपणा जावचो न्हय म्हूण केंद्र सरकारान ह्या परीक्षा प्रक्रिये कडेन गांभीर्यान लक्ष घालां अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी नीट परीक्षेच्या पेपर फुटीच्या सद्या वादाविशीं विचारिल्ल्या प्रस्नाक जाप दितना सांगलें. नीट एक्झाम सुरळीत रित्या परत एकदा जाली. ओके वेवस्थीत रित्या प्रोसेस ताजो घेवन हे सुरवात जातली. सगळ्याक खूब ट्रान्सपरंट पद्दतीत नीट एक्झाम जावपाक जाय अशा पद्दतीचे इन्सिडंट्स परत केन्ना चुकून सुद्दां जावचे न्ही हाजी केंद्र सरकारान दखलूय घेतल्या आनी ऑलरेडी स्टेटमेंटूय केला. गोंय मेट्रो उदका येरादारी प्रकल्पा खातीर डीपीआर तयार करपाची जापसालदारकी कोची मेट्रो रेल लिमिटेड कंपनीक सोंपयल्या. डीपीआर 3 म्हयन्याच्या काळात पुराय जावपाची अपेक्षा आसा अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत दिली. ह्या प्रकल्पा वरवीं आशिल्ले तशेंच नवे उदका मार्ग सुरू करून वॉटर मेट्रो सुरू करपाची मोख राज्य सरकारान दवरल्या. हॉटेलांनी खाणाचे जिनस तयार करून उरिल्लें तेल सरकार विकत घेवन ताचेर प्रक्रिया करून तातूंतल्यान बायोडिझल तयार करतले. हे विशींचो धोरण तयार जाला जाल्यार केंद्रीय पर्यावरण आनी हवामान बदल खातें, गोंय उर्जा निर्मिती महामंडळ तशेंच गोंय अन्न आनी वखदां प्रशासन ह्या धोरणाचेर काम करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिली. हे शिवाय गोंय वैजकी म्हाविद्यालयांतल्या कार्डिओलॉजी विभागांतल्या दोतोरांचो ज्येश्ठताये प्रमाण पगारवाड करपाचो निर्णयूय आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत जाला. हे शिवाय गोमेकोत वेगवेगळ्या पदांची नोकर भरती, कंत्राटी पद्दतीचे दोतोर तशेंच हेर कर्मचाऱ्यांची गोमेकोत नोकर भरती विशीं आयज निर्णय जाल्यात. गोंय भुरगीं दुरुस्ती विधेयक 2026 सर्वोच्च न्यायालयाच्या मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण कुष्ठरोग हे उतर काडून उडयलां अशें मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संसारातल्या ताज्या घडणुकांच्या माहिती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. ऐकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन.
तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. राज्यात 26 सुवातांचेर बसयल्ल्या एआय कॅमेऱ्या वरवीं येरादारी मोडप्यांक 1 ऑगस्टा सावन तालाव म्हळ्यार चालन जारी करपाक सुरवात जातली. सुरवेक सगळ्या नेमां खातीर न्हय जाल्यार थोड्याच आनी थारावीक नेमां खातीर तालाव जारी जातलो. तशेंच तलावाची रक्कम उण्यांत उणी आसतली अशें येरादारी मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगलां. सर्वोच्च न्यायालयाच्या समितीन केल्ल्या शिफारसी प्रमाण येरादारीचेर नदर दवरपा खातीर एआय कॅमेरे घाल्यात. तालाव दिवप हो एआय कॅमेरे बसोवपाचो हेत ना. येरादारी नेमांक पाळो दिवपा विशीं जागृताय करप हो हेत आसा. सध्या तरी जागृतायेचेर भर आसा अशें मंत्री मॉविन गुदिन्हो हांणी सांगलें. येरादारीचे नेम मोडपी वाहन चालकांक 15 जुलय सावन तालाव दिवपाचो निर्णय सरकारान घेतिल्लो. नेम मोडपी हजारांनी वाहन चालकांची नोंद कॅमेऱ्यात जाता, मात सध्या तरी तालाव जारी जायना. राज्य शिक्षण संशोधन आनी प्रशिक्षण मंडळान नॅशनल मेरीट स्कॉलरशिपा खातीर पात्र थारिल्ल्या विद्यार्थ्यांच्या अर्जांचें नूतनीकरण करप गरजेचें आसा अशें सांगलां. 2023, 2024 आनी 2025 ह्या वर्सांनी इयत्ता 8वीत आसतना मेरीट स्कॉलरशीप मेळिल्ले आनी सध्या अनुक्रमान 10वी, 11वी आनी 12वीत शिकपी विद्यार्थ्यांनी आपली शिश्यवृत्ती वेळार मेळोवपा खातीर नॅशनल स्कॉलरशीप पोर्टलार म्हळ्यार NSP पोर्टलाचेर अर्जाचें नूतनीकरण करप गरजेचें आसा. ह्या येवजणे खातीर अर्ज भरपाची प्रक्रिया 1 जुना सावन सुरू जाल्या. अर्ज करपाची निमणी तारीख 31 ऑगस्ट आसा. उपरांत शाळा पातळेवयली पडताळणी करपा खातीर 15 सप्टेंबराक आनी जिल्लो पातळेवयली पडताळणी करपा खातीर 30 सप्टेंबराक तारीख निमणी आसतली. सगळ्या सरकारी आनी अनुदानीत हायस्कूल आनी उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या मुख्याध्यापकांनी आपल्या शाळेंतल्या पात्र विद्यार्थ्याकडच्यान हे अर्ज वेळेत भरून घेवपाची जबाबदारी घेवची. जर एखादो पात्र विद्यार्थी अर्ज नूतनीकरण करपाक चुकला तर ताका संबंदीत शाळा जबाबदार उरतली अशें SCERTन स्पश्ट केलां. कामाचे सुवातेर बायलांच्या लैंगीक छळाक आळावो घालपा खातीर कामाचे सुवातेर बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध मनाय आनी निवारण कायदो 2013 म्हळ्यार पॉश कायदो राज्यभर प्रभावीपणान अंमलात हाडपाचे निर्देश गोंय सरकाराच्या सामान्य प्रशासन खात्यान दिल्यात. ह्या संदर्भात काडिल्ल्या परिपत्रका वरवीं सगळ्या शाळा महाविद्यालयांनी, शासकीय विभागांनी, महामंडळांनी, स्वायत्त संस्थांनी, थळाव्या संस्थांनी तशेंच सरकाराच्या हाताखाला आशिल्ल्या सगळ्या कार्यालयांनी ह्या कायद्याची कडक अंमलबजावणी करची अशें स्पश्ट केलां. केंद्र सरकाराच्या बायलां आनी उदरगत मंत्रालयान जारी केल्ल्या मार्गदर्शक तत्वांक लागून राज्य सरकारान हो निर्णय घेतला. दर कार्यालयान अंतर्गत कागाळ समिती स्थापन करून ती नियमीतपणान चालू दवरप, समितीची म्हायती कार्यालयात दिसता अशा सुवातेर लावप, कर्मचाऱ्यांक कायद्या बाबतीत जागृत करप आनी आयिल्ल्या कागाळीचे गुप्ततायेन आनी वेळार निवारण करप गरजेचें आसा अशें ह्या संबंदीच्या परिपत्रकांत म्हळां. मडगांवच्या येरादारी विभागाच्या मर्यादे भितर बरोच तेंप रस्त्या कुशीक उबी करून लोकांक आडमेळी, असुविधा आनी संभाव्य धोको निर्माण करपी वाहनां संबंदी दावे हे करपाची इत्सा आशिल्ल्या व्यक्तींनी आपले दावे दस्तावेजी पुराव्या सयत उपजिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारी 1 मडगांव हांगाच्या कार्यालयांत ही जायरात म्हळ्यार 21 जुलैक उजवाडायल्या सावन 6 म्हयन्यां भितर सादर करपाची विनवणी केल्या. थारायल्ल्या काळा भितर अशा वाहनां संबंदी हरकत वा दावे मेळूंक ना जाल्यार सरकार अशी वाहनां ताब्यांत घेवन भौशीक लिलावा वरवीं ताचो विलो लावपाचें काम करतले. अशा सगळ्या बेवारस वाहनांची वळेरी उपजिल्लोधिकारी आनी उपविभागीय दंडाधिकारी 1 मडगांवच्या कार्यालयांत आसा. सलामीचो डावखुरो खेळगडो आदित्य कोटा हाणें आपल्या खेळान गोंयाक भक्कम बुन्याद घालून 19 वर्सां सकयल्या आंतरराज्य दादल्यांच्या क्रिकेट सर्तींत हिमाचल प्रदेशाक 6 गडे राखून हारयले. ओमानांतल्या मस्कतांत सुरू आशिल्ल्या FIH यूथ हॉकी 5S आशियाई चॅम्पियनशिपांत भारतीय सब ज्युनियर दादलो आनी बायलां पंगडांनी आपली एलिट पूल मदली मोहीम मुखार चालू दवरल्या. दादल्या पंगडान ओमान आनी पाकिस्तानाचो पराभव केलो तर बायलां पंगडान चीन आड खेळ बरोबरीत सोडयलो आनी उझबेकिस्तानाक हारयले. भारतीय हवामान खात्यान फाल्यां मेरेन गुजरात, महाराष्ट्र, कोंकण आनी गोंयांतल्या कांय सुवातींनी व्हड ते सामको व्हडा प्रमाणांत पावस पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. वारे वराक 40 ते 50 किलोमीटर वेगान व्हांवतले आनी ताचो वेग वराक 60 किलोमीटर इतलो वाडूं येता. ह्या काळात नुस्तेमारांनी दर्यांत वच्चे न्हय अशी शिटकावणी आसा. पावसाच्या दिसांनी जतनाय घेवची. येरादारी विशीं कसलो सल्लो आसत जाल्यार ताचो पाळप करात. मोडकळीक आयिल्ल्या इमारतींत रावपाचें, हुंवार सदृश्य सुवातींनी रावपाचें, दर्यांत वचपाचें टाळात. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला जाल्ल्या आयच्या मंत्रिमंडळाच्या बसकेंत 31 ऑगस्ट सावन गोंय विधानसभेचें अधिवेशन आपोवपाचो निर्णय जाला. राज्यांत 26 सुवातेर बसयल्ल्या एआय कॅमेऱ्या वरवीं येरादारी नेम मोडप्यांक 1 ऑगस्टा सावन तालाव जारी करपाक सुरवात जातली. 19 वर्सां सकयल्या आंतरराज्य दादल्यांच्या क्रिकेट सर्तींत गोंयांत हिमाचल प्रदेशाक 6 गडे राखून हारयले. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.
आमच्यो मुखावयल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.